तुमकां बीन कितें आसलें? ना म्हाका कसलेंच इंटिमेशन हे मिटिंगेचें ना. तुमी आतां म्हाका हो प्रश्न विचारतात फातोर्डा मिटींग आतां चालू आहा एसेंब्ली कॉम्प्लेक्सान पर्वरी. हांव काय पायलट न्हय आनी म्हजे कडेन कांय विमान ना आतां वचून पावपाक थंय. Anik, on Friday at 9:20 p.m. onwards, I sent a WhatsApp message to all the MLAs. I believe you can zoom. This is on Friday. If you can see, including the Fatorda MLA. This message was sent on Friday in the night. And it was sent at the same time within 1 or 2 minutes to all other MLAs as well, all the opposition MLAs. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज माझ्या बरोबर आसात गोवा फॉरवर्डाचे आमदार मुखेली विजय सरदेसाय. सर, तुमची हांगासर विरोधी पक्षांची मिटिंग चलता आणि तुम्ही फातोड्डा आसा, हे कितें नेमके प्रकरण कितें? म्हाका हें कांय खबर ना. म्हाका मिटींग जाली म्हणून मिटींग जाता आनी हांव ना म्हणून म्हाका मिडियान सांगला. ओके. आनी म्हाका कसलेंच इंटिमेशन ह्या मिटिंगेचें ना. आतां इंटिमेशन म्हणल्यार कितें की विरोधी पक्ष नेत्याच्या फोनांतल्यान म्हाका मेसेज ना. म्हज्या फोनाचेर तुज्यान पळोवं येता, ताका फॉरेन्सिक्स करूं येता. आतां ताणें जर नंबर चेंज केला ताणें खंयचो तरी नंबर सेव्ह केला म्हज्या नांवान जाल्यार म्हाका खबर ना. पूण म्हजे नंबराचेर म्हाका कसलीच मेसेज येवंक ना. आनी आमी कितले आमदार आहात? 7 जाण आहा मरे. कोणे तरी फोन करूं येता आसलें न्ही, इतले बिजी आहात. जर खरेंच जाय आशिल्लें जाल्यार. पूण कितें आहा, सगळे आन्सर करून हांव थंय ताका आयिल्लो जाय आशिल्लो वो ना हें ताजेर निर्भर आहा. ताका जर जाय आशिल्लो जाल्यार गोंयांत पळय सादी वस्त म्हळ्यार कितें, हांव आज घरांतलो भायरूच सरूंक ना, हांव घरानूच आहा. ओके. कळ्ळें तुका न्ही. आनी जेन्ना मिटींग सुरवात जाली तेन्ना हांव हांगा आशिल्लो आनी मिटींग चलता ती पर्वरी. बरोबर हांव काय 2 मिनटान पावूंक थंय शकनाशिल्लो. बरोबर. कळ्ळें तुका न्ही. सो ऑल इन ऑल म्हाका कसलेंच इंटिमेशन ना. आनी इंटिमेशन आशिल्लें जाल्यार हाजे पयलीं हांव गेल्लो आसा. तुमकां खबर आहा, सगळ्यांक खबर आहा. तुम्ही मीडियाक बायट दिली मिटिंग हांगा चालू जाल्या उपरांत की आपल्याक इंटिमेशन ना म्हणून. मागीर मिटिंग सोंपल्या उपरांत युरीन प्रेस कॉन्फरन्सान मोबायल दाखयलो, स्क्रीन आणि सांगलें की हे पळया आमी मेसेज धाडलेली तेंका. तुम्ही म्हणटा की युरीन खंयच्या नंबरार धाडल्या, दुसरो नंबर नाव सेव्ह करून धाडला. म्हणजे इतल्या आतां लेवलाचेर कॉन्स्पिरसी म्हणटा तुम्ही? ना, एक सांग म्हाका, तूं जर म्हाका आपयतालो तुजे मिटिंगेक या, तुवें म्हाका मेसेजूच घाल्ली काय तुवें म्हाका फोन केल्लो? फोन करपाचो ना, तुवेंच म्हाका आतां ह्या फोन करपाक तुवें म्हाका फोन केल्लो न्ही. फोन केलो. हय. तुवें म्हाका लिंक धाडिल्लो आनी हांवें थोडे वेळ तो लिंक पळोवंक ना, कित्याक म्हाका दुसरे फोन बी आयिल्ले. सो राजकारणी ज्यांचे संबंध असतात वो आमचे कलिग्स म्हणून आमी मानतात. मिनिमम म्हणटे आमी एक फोन करतात न्ही रे. पूण हांव 100% शुअर ताजे वो ताजे ऑफिसांतले कोणूच मनशाचे वो आमचो एक व्हॉट्सएप ग्रुप आहा ओपोजिशन एमएलएज म्हणून, तातूंत पसून कसलेंच इंटिमेशन ना. आनी सेकंड, म्हाका थंय ना येवन कितें प्रूव्ह करपाचें आहा? म्हाका तशें कांय प्रूव्ह करपाचें नात न्ही. बरोबर बरोबर. आपयल्यार हांव येवपाचो. आनी आपयलो ना म्हणून व्हडली फरक पडना. जें कितें बीजेपीक एक्सपोज करपाचें आसा ह्या 3 दिसांनी जितलें जाता तें हांव करतलो. हांव 4.5 वर्सां हें करीत आहा आनी ताजे पयलीं 2 टर्म करीत आहा. सो म्हाका ही नविदाद न्ही. पूण असलो बिहेवियर जो आहा तोय बी म्हजे खातीर इज अनएक्सपेक्टेड लायन्स. ओके. नो, I expect this type of leadership. It is quite unexpected lines for me. It's not shocking me. नाही सर, तसे जाल्यार म्हाका आतां एक प्रश्न पडला. आमी सगळे लोक म्हणटात तुम्ही लंडन वचून आयले, ते लंडन वचून आयले, सगळे लोकांनी तांकां सांगला, तुमकांय सांगला की बाबा तुम्ही सगळे एक जाया आणि फुडें चला. गिरीश तेवटेन म्हणटा की आमी अलायन्स टॉक सुरू केले, सगळे जाले. मागीर आतां ह्या सगळ्या अलायन्सा भितर
असो कोण मनीस ना जो बाबा कोऑर्डिनेट करता सगळ्यां बरोबर असल्या क्रुशियल मिटिंगांनी भितर किंवा अशा वेळार कोणूच ना. तूं अशें म्हणूंक सोदता की हांवें तें कोऑर्डिनेट करूंक जाय आशिल्लें म्हणून? ना ना तशें म्हणना बट ओव्हरऑल म्हणटा हांव जर हें अरे अशें जाता म्हणटकच तेंच्याय सायडीन. तो प्रश्न तूं म्हाका विचारता तो सारको मनीस न्ही. हम्म. आय एम नॉट द रायट मॅन टू आन्सर दीस क्वेश्चन न्ही. ना ना हो लोकांचो प्रश्न. ना ना तुमकां लोकां ऑपोजिशन पळय म्हणून लोकांचे भावने खातीर आमचे भितर अलायन्स कित्याक सुरवात जायना हो लोकांचो प्रश्न आशिल्लो. हय. म्हाकाय काणकोणा आमच्या वर्करांनी हें विचारलें हम्म. आनी हांवें सामकें पब्लीक हातून सांगलें की हांव इनिशिएटीव घेतलो आनी हांव वतलो म्हणून. बरोबर. हांव कसलोच म्हजो इगो बिगो दवरनासतना हांव गिरीशाच्या घरा गेलो आनी आमी सुरवात केलें कितें सुरवात जावपाचें आशिल्लें तें. ओके. सो थंय इगो हांवें दवरूंक ना. हांव हम्म. ताजे घरा वता कोणाच्या मदल्या मनशाच्या घरा येवया अशें बिशें कांय ना. तोय फातर्डान रावता हांवूय फातर्डान रावता. सो आमचे तुम्ही संबंद डायरेक्ट. वायट कांय ना. सो हांव बरोबर. ताजे थंय गेलो. हय. सो हांवें जें कितें करपाक जाय तें हांवें केल्लें आहा न्ही. हम्म. मागीर आयज हें अशें कित्याक जालें हेचें कारण कितें तुमकां तें कोणें मुद्दाम. केलें ताका विचार मरे तूं. ओके. म्हाका दर मेसेज आयिल्ली वो म्हाका जर कोणें सांगिल्लें तुका दिसता 4.5 वर्सां हांव तांचे बरोबर गेलां तो आतां उरिल्ले 6 म्हयन्यांनी हांव शेण घातलो म्हणून हम्म. आनी हें करपाक हांव कितें पिसो. हम्म. म्हाका राजकारणांत हांवें पावसाळे पळयले काय ना. हांव आतां हें कित्याक करतलो. बरोबर. आनी हांवूच जो इनिशिएट करता काँग्रेसी कडेन डिस्कशन ऑन माय ओन इनिशिएटीव तो मनीस दुसरे दिसा मिटिंगेक वचनासतना रावतलो. म्हाका सांगा तुम्ही आता कितले दीस हें आतां अशें जर चलपाक तुम्ही आता कितले दीस वाट पळयतले. गिरीशागेर तुम्ही स्वता जावन घरा गेले तुम्ही उलोवणें चालू केलें आनी दुसऱ्या वाटेन ह्या अशा मिटिंगेक तुमचे कडेन जर ही नाडेपेन्नां जावपाक लागली जाल्यार आतां कितें फुडें आतां हाचेर करतले कितें तुमी. पळय फुडें म्हणल्यार कितें तूं म्हणटा संयुक्तपणान जर आमी रावले ना जाल्यार आमी बीजेपीक हारूंक शकचे ना अशें तुका दिसता. हें तूं डायरेक्ट क्वेश्चन विचारूंक सोदता हय न्ही. बरोबर. हय हय. बरें आतां ताजेर तुका सांगता हांव आज प्रशांत किशोरान हय. बीजेपीचे प्रेसिडेंटाचे मतदारसंघान बीजेपीक हारयले. हय. 1995च्यान बीजेपी थंय जिखता. बरोबर. 60% मतां तांकां थंय पडटा. बरोबर. 30 दिसांनी ताणें 30 वर्सांची लेगसी काबार केली. हय. थंय युनायटेड ऑपोजिशन आशिल्लें हम्म. नाशिल्लें. बरोबर नाशिल्लें. जावन पसून ताणें केलें हय. कित्याक थंयचे सुसंस्कृत आनी सोशियो पॉलिटिकली कॉन्शियस हम्म. मतदारांनी तांकां कळ्ळें खरो बीजेपीच्या विरोधांत कोण आसा तो. हम्म. तुका दिसता गोंयचे लोक बिहारा परस कमी आहा. ना. दर बिहारी करूंक शकता जाल्यार आमी करूंक शकना. आमकां स्वाभिमान कमी आसा. हे सगळे प्रश्न आहा. हाजे उत्तरां गोंयचे जनते कडेन आहा आनी आमी जे इनिशिएटीव घेतले तांचे कडेन आहा. म्हजे सायडीन हांव तुका सांगता की हांव इनिशिएटीव घेतलो. हांव फुडें वतलो. हांव लोकां मदीं वतलो आनी लोकांचो आवाज संयुक्तपणान फुडें व्हरपाक ट्राय करतलो. जें कितें करूंक जाता तें म्हजे सायडींतल्यान हांव करतलोच. कळ्ळें तुका न्ही. आतां दुसरे कशे ताचे खातीर रिएक्ट जातले. कितें जालां की दुवाळे जाल्या मुख्यमंत्री जावपाचे पयलीं नंबर जावपाक जाय. पयलीं इलेक्शन जिखपाक जाय. 21 जावपाक जाय आनी मागीर तें फुडलें सगळें खेळ. फुडलो पोझिशनींग खेळ. जावपाक जाय. हय. शिता फुडें मीठ घालें जाल्यार मागीर आमी फुडें खंय पावनात. हम्म. हें म्हाका खबर आहा. हें दुसऱ्यांक खबर आसा काय ना तें म्हाका खबर ना. हम्म. कळ्ळें तुका न्ही. सो आतां थंयच्यान तुमी मागीर चलयता. ना तुमी हे फाटले फावटी एकदा आमच्या इंटरव्यू उलयतना सांगिल्ले की बाबा काँग्रेसीन जाल्यार क्लियर करचो एकदा डिक्लेअर करचो कोण जर कोणाक इच्छा बीन आसा जाल्यार सीएम फेस बीन म्हणून हय आपली कांयच हरकत ना म्हणून. हय हय. सो आतां फेस चड जाले कशें दिसता वाडल्या. ना ना फेस आसा तांचे आनी तांचे भितर फेसाचे रेसूय जातली. हा. सो ते साहजीक आहा. हें म्हाका दिसता इट्स ऑन एक्सपेक्टेड लायन्स. ओके. म्हणून गोंयचे जनतेन आपली मोराल वो हम्म. आपले धैर्य जे कितें आहा तें सोडपाची गरज ना.
आम्ही पर्याय म्हणटा तो घडोवन हाडटलेच. आणि कशें चल्लां तुमचें सध्या पक्षाचें काम? तुम्ही मिटिंगो चालू दवरल्या की आम्ही दवरल्या. आम्ही आमचे प्लॅना प्रमाणे आम्ही सारखे आसा. ओके. आणि आम्ही गोंयचे जनतेक डिस्करेज जावंक कशेंच दिवचे ना. आता कितल्या मतदारसंघांनी सध्या सर तुम्ही तयारी केल्या म्हणजे तुमच्यो ना मिटिंगो ते मरे ते हांव तुका आज सांगना. हांव म्हजे भशेन काम करता, पूण नंबर, मतदारसंघ खंयचे कितें तें हें सुशेगाद सांगया. सगळें एक दिसान पिक्चर काबार करचो न्ही. ओके. मदीं तुम्ही उल्लेख केलो की गिरीशेच्या घरा तुम्ही जावन गेले म्हणून, तुम्ही भायर मागीर दोगांनी मेळून ब्रीफ केले. कशी कितें जाल्या चर्चा? सकारात्मक आसा काय मागीर अशें मदीं मदीं आडमेळ्ळे येतले? सकारात्मक सुरवात जाल्ली. ओके. आता ती फुडें कशी वतली ती देव जाणा. हं, कळ्ळें तुका न्ही? हं, ते देवाच्या हातान आहा न्ही. हं. आमी कितें करूंक जाय तें आमी करतले. ओके. म्हळ्यार हांव सो करतलो. सो आमी हाजेर युरेकूय विचारपाचो प्रयत्न करतले की बाबा कितें म्हणून हे, सो तेची जाप कितें मेळटा ती तुमकां मागीर कळटली. सो पळय, मोबायलान नंबरान कितेंय करूं येता. म्हजो मोबायल तुज्यान पळोवं येता, जाय जाल्यार तो फॉरेन्सीक एक्झामिनेशनाक घालूं येता. पूण हांव तुका एक सांगूंक सोदतां, म्हाका हजारांनी मॅसेजी आसात म्हजे बर्थडेच्यो आनी म्हाका जे एवॉर्ड मेळ्ळा ताज्यो, ज्यो हांवें रेसिप्रोकेट करूंक ना. सगळ्योच मॅसेजी हांव पळयतां अशें ना. पूण ताजे नांवान जे नंबर आसात, 2 नंबर, आनीक दुसरे आमचे साथीदारांचे नंबर आहा ते म्हजे कडेन फीड आहा. ओके. आनी म्हजो फोन तसो ऑन आसता. हांव दनपारां मातसो सिएस्ता म्हणटा ती दनपारची न्हीद इल्ली घेतां. आजूय हांव न्हिदिल्लो ना न्ही. ओके. पूण अशें लास्ट मिनीट सांगून मिटींग अशी जाता अशें म्हणून हांवें केन्ना आयकूंक ना. पूण केन्ना केन्ना कितें आसता, हें सगळें अशें करप आसता एक एक बेसीक नरेटीव स्टार्ट करपाक. आनी तो प्रयत्न जाला, हातून उघड जाल्लें आहा. सो हो एक नरेटिव्ह सेट करपाचो प्रयत्न की विजय कॉपरेट करिना, विजयाक मेसेजी धाडल्यो तरी तो मिटिंगाक येयना अशें. पूण ती फट क्लियर कट. ओके. फटिंगपणा. हांव फटिंगपणा म्हणना, पूण ही जी हो जो नरेटीव आहा ती फट. ओके. सो एक लास्ट प्रश्न विचारता. युरी ज्या नंबरा वयल्यान 2 नंबर जाचे वयल्यान तुमचे उलोवप जाता, चॅट जाता, सर त्या ना, नंबरा उलोवप आमचे ह्या दिसांनी जायना. जायना. आनी उलोवपाचें कांय उलोवंक ना. ताणें जेन्ना म्हाका कितें म्हणलां ताचे वयल्यान मागीर ताणें म्हाका इवन बर्थडेक विश करूंक ना. सो उलोवप आमचे भितर जायत ना. म्हणून नंबर म्हजो सेव्ड आहा. ओके. आनी आतां हें सगळें जातकर ताणें म्हाका फोन मारला. केन्ना प्रेस कॉन्फरन्स जाले उपरांत? हय, प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ले उपरांत आसतलें. ताणें आनी एल्टनान म्हाका फोन केल्लो. म्हाकाय दुसरो एक तुमचो एडिटर उलयतालो. सो हांवें तो फोन घेवंक ना. पूण आतां घेवन ताजो अर्थ कितें आहा? तुम्ही फोन घेवना तो? आतां घेवंक ना हांवें, कित्याक असोच फोन चालू आशिल्ले. म्हाका तो घेवंक मेळूंक ना. म्हाका दुसरो कॉल कॅन्सल करचो पडटालो. ओके. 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 म्हणजे तुमच्या भितर सध्या संभाषण ना? ना, खरी ती खरी खबर न्ही. ओके. म्हजे भितर, म्हजे आनी ताजे भितर तरी ना. ओके. पूण ते आतां युतीचे जर घटमूट करतले जाल्यार ते पयलीं सुरवात करचे पडटले. तुमच्या म्हाका खबर भितर ना करचें पडटलें जाल्यार, कित्याक प्रदेशाध्यक्षा कडेन उलयतात न्ही आमी. ताजे पयलीं पाटकारा कडेन उलयताले. ओके. ताणी पाटकाराक बदललो. आनीक नव्या मनशा कडेन आमी उलोवंक लागले. पूण पाटकार आसतना आमी काँग्रेसी कडेन उलयताले ते फुडें गेल्ले. ओके. ते कोणे हाडयले तें म्हाका खबर ना, पूण फुडें गेल्ले. सो पाटकारा कडेन आमची तशी एक लेवल प्लेइंग फील्ड तयार जाल्लें. तें ना म्हणूंक शकना हांव. ओके. तें जाल्लें म्हणून खूब जाणांच्या पोटान दुखलाय आसत. ओके. तें म्हाका खबर ना, तें तांचे भितर तांणी पळोवंक जाय. इट्स मॅटर ऑफ देअर पार्टी. पूण पाटकारान आपले भशेन प्रयत्न करपाचो केल्लो हें म्हाका खबर आहा. आतां कितलो प्रयत्न जाता एक करपाक सगळ्यांक कितें जाता तें म्हाका खबर ना. पूण गिरीश नवोच आयिल्लो आहा आनी गिरीशा कडेन आमी सुरवात केल्लें आहा. ओके. सो की 27 जाय मेरेन आनी तिसऱ्या मनशा कडेन तुमकां परत सुरवात करची ना पडू उलोवपाची.
कारण की काँग्रेस सगळ्याकडे उलोवया, सगळ्या लोकांक बरोबर घेऊन वचपाक जाय. फकत हे लिडरांकूच न्ही, पब्लिकाकूय बी. बरोबर फायनली पब्लिक सब जानती है. हे पसून कितें चल्लां पळय ते सगळ्या लोकांक कळ्ळां कितें तें. तुम्ही आयज ते व्हडलें चड सांगपाची गरज ना. तुम्ही खूप बाण मारल्या, पण हे बाण आणि तीक्ष्णपणान जाणून घेवपाक आम्ही एक दीस आता फातोड्डा येता, आमकां वेळ हय, दिया. हय, कित्याक शुअर, आनी एक शुअर. इंटरव्यू जाय आमी तेन्ना यो. करुया. येस. सर तुम्ही वेळ दिलो आणि एक क्विक रिएक्शन दिल्ल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा आणि आमी हांगाच थांबता. देव बरें. The voice for Koi.